वर्साच्या जल्मा दिसा मीस दितात क्लेमेंट डिसोजा आनी कुटुंब. नॉर्बर्ट आनी जुलियाना हांच्या कासार जिविताच्या 46 वर्साक मीस दितात डिसोजा आनी कुटुंब. प्रज्वल मेंडोन्सा हांच्या 25 वर्साच्या जल्मा दिसाक अर्घा मीस दितात. अर्घा मीस दितात जुलियाना डिसोजा आनी कुटुंब. साल्वादोर आनी एलिझाबेथ मोंतेरो, लीना सल्डाना, मेज मिनेजस, गॉडफ्री लुवीस, डॉथी डिकोना आनी कुटुंब, जॉयल डिसोजा, वीना क्रॉस आनी कुटुंब, विल्मा एलिवेरा लोबो. प्रत्येक कितें पासून मीस दितात जेम्स पिंटो हांच्या बऱ्या भलायकी खातीर विन्सी थॉमस. मिशेल पिंटो हांच्या आत्म्या मीस दितात मिशेल पिंटो. तेरेजा आनी मोविन डिसोजा हांच्या आत्म्या मीस दितात प्रेम आनी मरीना डिसोजा. एवरेस्ट मोंतेरो हांच्या आत्म्या मीस दितात लुसी लोबो. डॉथी जॉन सल्डाना हांच्या आत्म्या मीस दितात लीना सल्डाना. कुटुंबांतल्या सरल्या आत्म्या पासून मीस दितात स्टॅनी क्रास्ता. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस हांव मागतां. आयचो नवनसो हो निमानो दीस सर धर्मिका पासत भेटयलो जावन आसा आनी हाची देवसुती आमकां कुटुंबाचें पवित्रपण क्रिस्तांवाचें वटपण म्हणल्या विशयाचेर ध्यान करूंक आपोवणें दिता. मनशान एकसुऱ्याचें बरें न्हय म्हणून देवान आदावंक सांगातीन कशें एवेक रचलें. अशें सुरू जालें तें कुटुंबा जिवीत आज मनशाच्या जिणेचो प्रमुख वांटो जाला. कुटुंबांत मनीस जल्मता, भावाताचें देणें जोडटा, भावात जियेता आनी पवित्रपणाच्या वाटेन समकोवचें आपलें पयन सुरू करता. आमकां हर एकल्यांक दिल्लें हें पवित्रपणाचें आपोवणें कुटुंबांत जारी जाता म्हणयेत. देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जिवाचें पंथावन कुटुंबा भितरच आसा देखून पवित्रपण कुटुंबांत जिवन दाखयल्ली जायती मलगडी आमकां आदर्श. तांच्या मागण्यान आनी आमच्या कळमीत नातिल्ल्या प्रयत्नान आनी देवाच्या कृपेन एक संतोषाचें आनी भागेनपणाचें कुटुंबा जिवीत जिवंक पेसाडया. धर्मीक कुटुंबांती कृपेचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करतात. असल्या प्रयत्नाचेर देवाचे विस्नार बेसावा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी सर्व मागून घेवया. सर आमी उबे रावया, प्रवेश गीत गावया. बापा आमी जगल्या एका स्थळ्यान तुका गितां गाता, एका स्थळसान तुजो मोग करता, एकवटांची एकत्रिता. पुविस्तानांत आमकां नवोची दिवू, तुजी भुरगीं करून आमकां पवित्र केल्या. पूर्ण जीवन चलया क्रिस्ताचे कृपेन, सासणी जिवीत आमकां सोडून दिलां. एक कुटुंब बापा आमी जगल्या एका स्थळ्यान तुका गितां गाता, एका स्थळान तुजो मोग करता, एकवटांची एकत्रिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाचे न्हू, आज आमी जेजूच्या पवित्र स्नानाची परब संभ्रमता. देव सैमान आनी मनशा सैमान जल्मल्लो जेजू, ताजे थंय देव सैम आसलें तरी की पवित्र स्नान घेवच्या मुखांतर संस्काराचें पवित्रपण तो उगडापें करता आनी संस्कार पवित्र करता. पवित्रपणाची देख आमकां दिता. आमकां हर एकल्यांक पवित्र स्नान लाभला आनी ह्या मुखांतर पवित्रपणाक आपोवणें लाभलां. आनी आयच्या दिसा पवित्रपणाचें जिवीत क्रिस्तांवपणाचें व्हडपण म्हणल्या विशयाचेर कुटुंबाचें पवित्रपण क्रिस्तांवाचें व्हडपण म्हणल्या त्या विशयाचेर आमी ध्यान करता, नियाळ करता. पवित्रपणाचें उगम जावचें एका कुटुंबांत वडिलांची देख घेवन आमी पवित्रपणाची जिणेची सुरवात आमी करता. पूण आमकां लाभलेली ती देख जायते पटी पाळोवंक आमी फाटीं सरल्या आनी वडिलां जाल्ले आमी थोडे पटी पवित्रपणाची देख हेरांक दिवंक फाटीं सरल्या. ह्या सर्व घडितां खातीर, ह्या सर्व ह्या वरवीं आदरलेल्या पदका खातीर आमी दूख धरया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत पवित्रपणी वांटो घेवच्याक आमची पातकां वळखून घेवया आनी आमी पातकी म्हणलें समजून सांगता आमी मागया. हांव पातकी सर पदेदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सांडून आमी जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पसत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.